Hello everyone, welcome back to my channel. This is Neha and you are watching Art by Sneha. हो माझ्या बायकुलीचो ड्रेस आणि एक ऑलमोस्ट 6 वर्सां जाल्या. ड्रेसा मातसो डॅमेज जालो. मागीर हांवें चिंतलें की तेजीच एक DIY करया म्हणून हांवें तेजी पर्स केली. चल तुमकां दाखयता कशी केली ती. पयलीं हांवें पर्सीची इनर मार्क केले सर्कल शेपीन आनी ताका 3 कडेन अशें मार्कींग केलें. आमी टक्स बी दिता पयलीं त्या भशेन हाफ इंचाचे 3 कडेन मार्क करपाचे आनी त्याच शेपान ते कट करपाचे. हे पळया अशे तरेन कट करपाचे. पर्सीची शेप तुमकां जाय तसो तुमी दवरपा जाता बारीक व्हड. आनी पर्स मातशी दाट अशी जावपा खातीर मदीं कपडो जो पॅन्ट पिसाचो कपडो आसता पळय न्ही तो कट केलो सेम शेपीन. हांगा एक मिस्टेक जाली, जो लेस सीचो कपडो आशिल्लो पळय न्ही तो कट करपा हांव विसरलें. मागीर जे 3 कडेन आमी कट केल्ले पळय न्ही ते मागीर आसा तशे परत शिवपाचे सगळो कपडो धरून भितरल्यान इनरा खातीर घेतलेलो तो. आनी चेन अशी वयल्यान धरून तेजे वयर तो कपडो दवरपाचो लायनिंगाचो आनी मारपाचो. स्टील म्हाका याद ना की तो लेसीचो कपडो एटॅच करपा जाय म्हणून, अजून सुद्दां म्हाका याद ना. चेन लावपाची आनी सायडीच्यान 2 अशे हुक्स अशी करपाची. मागीर दोनी अशे एटॅच करून सायडींच्यान शिवपाचे. मदीं एक बारीक स्पेस दवरपाचो तो इनसायड आवट करपाक आनी चेन आहा ती अर्दे वाटेन अर्दी ओपन करून दवरपाची. आनी मागीर आरती करून मागीर इतलो कपडो दवरलेलो पळय न्ही जागो तो मागीर शिवपाचो. तरी आसून म्हाका याद ना तो लेसीचो कपडो लावपाक जाय म्हणून, अजुनूय याद ना. पर्स फूल ऑलमोस्ट रेडी जावपा येयली. मागीर शिंविल्ली ती अर्दी सोडली आनी सकयल्यान ताका रेन लायले, लेस लायली आनी मागीर ती परत एटॅच केली. पूण लेस आसा पळय न्ही तो हांवें वयल्या वयर एटॅच केलो. तो म्हाका शिवपा मेळूंक ना कित्याक ऑलमोस्ट हांवें अर्दी पर्स शिंविल्ली. हे पळय सकयलूच मातशे स्टिचीस काडले आनी हे रेन लायले आनी ही मागीर अशी वयल्यान एटॅच केले सुयेन अशी. ती म्हाका याद आशिल्ली जाल्यार हांव ती तशीच लावन हें करता आशिल्ली. सो ती म्हाका हें करपा मेळूंक ना आनी. अँड फायनली बायकुलीच्या ड्रेसाची DIY पर्स रेडी जाली. अँड फायनली ताका चेन एक म्हाजे कडेन क्लच आशिल्ली तेजी लायली काडून. थँक्स फॉर वॉचिंग and if you like my video then please subscribe to my channel and press the bell icon so that you never miss an update, and stay tuned for more such videos, and till then, bye.